They have to hurry up, yes, so they have to push. Only 5 seconds they need to provide the left. In the meantime, Sujata, he gets control of the ball. And a good tackle. In the meantime, opportunity. There is yellow house. Anybody is feeling hungry, you can help yourself. Self-service. And nobody will provide you. You have to go there and have it. Another good attack, lot of attacks we have got. In the meantime, all up in the game. Good effort. Just guys, rush to the washroom. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हाणें खास करून आयज आमी पळयता की सांकवाळ आमच्या जिल्हा पंचायत भागांत आमच्या अनिता थोरात आसा आनी बांदून जो फुटसाल ग्राउंड आसा हांगा ताणें फुटसाल टोर्नामेंट घडोवन हाडलो हो एक खरोच बरो उपक्रम आसा आमी पळयता की जेन्ना स्पोर्ट्स कन्सिडर करता आमी केन्ना केन्ना डिफरन्शिएट करता विथ रिस्पेक्ट टू द स्पोर्ट्स इज ओन्ली फॉर मॅन ऑर दॅट ऑफ वुमन त्या भितर आमी स्पेशली फुटसाल टुर्नामेंट विथ 7 टीम्स इन द लोकल रिजन जेन्ना ऑर्गनायज करता दिस इज हायली अप्रिशिएबल हांव गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे खूब अप्रिशिएट करता तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी त्याच बरोबर अनिता थोरात जेणे लोकली हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो ताका खूब शुभेच्छा दिता आयज आमी पळयता की आमचे आमदार श्री आंतोनियो वाज आनी त्याच बरोबर श्री दाजी साळकर हांचोय तांकां ह्या कार्यक्रमा बद्दल तेंको आसलेलो आनी ताचे खातीर हो कार्यक्रम आनी बऱ्या तरेन हांगा घडोवन हाडलो सो तांचेय बी खूब देव बरें करूं सर आयज टुर्नामेंटाक आयलो तुजी स्वताची टीम आहा सो वेन यू लूक एट यंग एंटरप्रेन्युअर प्लेयर्स हाव डू यू लूक एट इट पयले सर्तेर हांव आमचे साऊथ गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान हाका काल तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आयज ताणें आमचे कोर्टाली कॉन्फरन्सीन जे सांकवाळ ज्या गांवांत आमी तुमी हांगासर पयला जो फुटसाल हांगासर रेडी केलो आमचे जेडपी अनिता थोरात हाणें हो फुटसाल हांगासर उबो केल्लो आसा आनी आयज ह्या महिला ही आमची शक्ती आसा ती यूथ आसा आनी हो आयज गोवा पंचायत आनी घडोवन हाडलेलो हो टोर्नामेंट वुमन टोर्नामेंट जो महिला खातीर आमचे भुरगीं आपटा वयर येवपाक फुडें येवपाक ताणें हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलेलो आसा हांव तांकां कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आज आमचे मदीं आमची मॅडम सावंत आशिल्ली तशें आमचे दाजी साळकर आसा आनी हांगासर आमी पळोवन जायती आमचो हांगासर आयलो आनी हो टोर्नामेंट पयलो तुमकां खबर आसतली जेन्ना एज अ MLA हो एज अ आंतोन वास जेन्ना आमची कोर्टाली गेम आसा जावं प्रोफेशनल गेम आसा जावं आमचे यूथ जावं अंडर 14 अंडर 16 अंडर 20 आनी प्रोफेशनल लीग आमची कोर्टाली विलेजीस घेवता म्हाकाय फुटबॉलाची म्हायती आसा आनी म्हाका खबर आसा जे आमचे यूथ आसा ताका कशें वयर काडपाक कशें प्रॅक्टीस दिवपाक जाय डिफिकल्टी जायती आसा सोंपें न्हू एक क्लाब तेकून कितें फुडें येतलो जाल्यार सोंपें न्हू ताका जाय ते फंड्स जाय पडटा आमकां भुरग्यांक जेन्ना वयर काडपाक आनी म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन आमच्या युथांक वयर येवचें अशें म्हाका स्वताक दिसता आनी हांव सदांच जें कितें आमचें साऊथ गोवा आयज पंचायतान हें घडोवन हाडलां आनी फाल्यां ताका कॉंग्रेच्युलेट करता हांवूय एक ZP जालो आनी तेन्ना फाटीं ताणें एक क्रिकेट टोर्नामेंटूय केलो जेन्ना इतली साऊथ गोवा पंचायत इतली ZP इतली हें आसा एक्टीव आसा आनी हे टोर्नामेंट करता म्हणून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी म्हाका हांगासर एक संदी दिली म्हणून हांव ताका कालच्यान देव बरें करूं बाबा एज अ मैडम कम मैडम She goes, put your hands together for that kind. No, तो नहीं कर सकता। तू यहाँ कर। ओके। अरे कापना मरे। साऊथ गोवा महिला फुटसाल टुर्नामेंट जी महिला खातीर घडयल्ली आसा ती गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानात आयज म्हाका खूब खुशी भोगता कित्याक महिलांक लागून जायते प्रोग्राम्स आमच्या गव्हर्मेंटान दिलेले आसा जायते कोर्सेस दिलेले आसा पण स्पोर्ट्सान एक हेल्थ बरी उरची म्हणून महिलांक खंय तरी मुखार सरपाक जाय
आनी महिलांक मुखार काडपाक जाय हो एकूच उद्देश आमचो आसा। कित्याक खेळपाक फुटबॉल क्रिकेट हे चड करून आमी दादल्यांचे खेळ अशे मोस्टली जाता, पण महिलाय तेतूनय फुडें आसा। हे एक आमच्या वाठारानय महिला खेळटात हे दाखोवपाक जाय आसलेले। तेका लागून आमी साऊथ गोव्यातले सगळे तालुक्यातले महिलांक आमी आव्हान केल्ले, तुमी आमच्याकडे येयात खेळात म्हणून। त्या पद्दतीन येयला टीमी आणि त्या पद्दतीन 60 टीमी येयलो, तेतूंतलो आमी आयज विनर काडलेले आसात। सेल्सट टीम आमची विन जालेली आसा आणि खूप बरें दिसले। आणि आमकां चीफ गेस्ट म्हणून आमची डॉक्टर आमची प्रमोद सावंत यांची घरकान मॅडम सुलक्षणा सावंत ही आमकां मेळ्ळे, एक आमचे भाग्य म्हणपाचे। त्याच पद्दतीन आमच्या मध्ये आशिल्ले आमचे कुट्टाळेचे आमदार बाब एंथनी वास, आमचे वास्कोचे आमदार बाब आमचे दाजी सारकर, आमचे सगळे पंचायतीचे सगळे वांगडी, ऑफिस बेरर्स, पंच मेंबर्स, कावन्सिलर खूप बरेचसे सगळे एकठांय आणि महिला खातीर इतले हे करता म्हणून। तशेंच आयज आमी या निमित्तान जिल्हा पंचायत अंडर जे एक चेंजिंग रूम, कितें फुटसाल ग्राउंड केले म्हणून जायना, जेन्ना प्लेयर्स येता तांकां खेळत आसतना चेंजिंगय करपाक जाय, ताका लागून एक चेंजिंग रूम विथ द टॉयलेट तेचेय आयज उक्तावण केलेले आसा। सो खूप बरें दिसता की जिल्हा पंचायती अंडर इतले हांव करूंक शकले म्हणून, जाता तितले करतले हे म्हाजो शब्द आशिल्लो लोकां खातीर। प्रत्येक वाठारान कितें ना कितें तरी करपाचो म्हाजो हेतू आशिल्लो, तो हांवें पुराय केलेलो आसा आणि हेच्या फुडें हांव तशेंच करीत रावतलें आणि देव बरें करूं। आनी कितें पायपलायन कितें आसा मॅडम? आनी पायपलायन कितें हय, आणि 3 प्रोजेक्ट माझे रेडी आसात जे येणाऱ्या फुडल्या काळांनी त्याचे इनॉग्रेशन जातले। 3 ओपन स्पेसीस आसात, रेल्वे कॉलनीन आसा, मागीर हांगा मस्जिद आसा त्या सायडीन एक ओपन स्पेस आसा ती रेडी आसा, त्याचेय उक्तावण जातले। आणि एक ओपन स्पेस आसा सिद्धार्थ कॉलनी, त्याचे आता फाउंडेशन स्टोन घालताले। सो असे जायते आणि एक लमाणी कॅम्पान एक ओपन स्पेस रेडी आसा, त्याचेय उक्तावण जातले। आणि आता आमचो जो लास्ट फंड येयल्लो आसा त्या लास्ट फंडा अंडरय एक 3-4 माझे प्रोजेक्ट जे आसात ते ऑलरेडी हांवें आमच्या मिटिंगेन घातलेले आसा, तेही फुडल्या येणाऱ्या काळान त्याचेही कंप्लीशन जातले। And all these teams have participated. And out of this, all teams, these 2 teams are standing tall in the finals. The blues are Salsett and the orange jersey team, Prerna Mahila Mandal football team of Vidyanagar Goa, that is the home team, along with Kala Shakti Dance Institute, the team Mahila, as she herself is in charge of Mahila Morcha, Goa Raj. Oh, that's the first goal been put by Venice FC. Prerna Mahila Mandal football team of Vidyanagar Goa, that is the home team, along with Kala Shakti Dance Institute, the team. टुर्नामेंट पळयलो बायलांचो आनी मॅडमूय आशिल्ली। कशें तुमी पळयता एक महिला सशक्तीकरण करतना हाव इम्पॉर्टंट आसा टुर्नामेंट? आज खूब बरें दिसता। आज एक बरो टुर्नामेंट आमी हांगा पळयलो आनी 7 टीम्स म्हणजे महिला टीम्स हांगा आशिल्ल्यो आनी महिला खातीर एक बरो टुर्नामेंट आज हांगा ऑर्गनायज केलो। आमी पळयतात की आज हांगा ह्या स्टेजीर बसून तुमी पळयलें नाल्यार फुडें बसून पळयलां महिला शक्ती खूब आशिल्ली, स्त्री शक्ती खूब आशिल्ली आनी हाका खऱ्या अर्थान एम्पावर करपाचें काम म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीच्या आमच्या सरकारान केल्लें आसा। आज तुमी पळयता की 33% जेन्ना आमी ह्या सरकारान दिले ताज्या मागीर कितलो उत्साह ह्या बायलां मदीं आसा, ह्या महिलां मदीं आसा, भुरग्यां मदीं आसा की सगळ्याच कडेन आज महिला फुडें सरपाक करतात। त्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता। ह्या टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक अनिता थोराट हाणें खूब वावर केला, म्हाका दिसता धांवपळ खूब केल्या आनी ताका आदार आमचो पंच संतोशानूय दिल्या आनी नॅचरली आमदार एंथनी वास हाज्या मदती शिवाय हे सगळें हेजें मोठें जावप शक्य नाशिल्लें आनी त्या खातीर खूब बरें दिसता। आज जेन्ना आमची भुरगीं ग्रावंडार वता, आमच्या ऑनरेबल PM-चे एक नोटीस आसा की जेन्ना आमी विश्वगुरू जातले नाजाल्यार आमी विकसीत भारता कडेन वता तेन्ना आमची भुरगीं स्ट्रॉंग अशी, फीट अशी आनी त्या खातीर फीट इंडिया मुवमेंट जावं नाजाल्यार बाकीचे सगळे मुवमेंट जावं हे सगळे मुवमेंटातून आपल्या भुरग्यांक स्ट्रॉंग करप हें तांचें धोरण आसा आनी असले धाकटे धाकटे ग्राउंड्साच्या मार्फत म्हाका दिसता हे आमी अचीव करूंक शकता। हांव सगळ्या महिलांक देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच एंथनीकूय देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायम कुट्टाळे भागांत खंयचेंय कितें हें आसलें जाल्यार इमिडिएटली तो थंय पावता, तांकां हेल्प करता, मदत करता आनी अशेंच करून म्हाका दिसता सगळ्या कडेन घडोवपाचें आसा। देव मॅडम They have to hurry up, yes, they have to push. Only 5 seconds in between.
provided by the referee. In the meantime, Sujata, she gets control of the ball. And a good tackle